सारस्वत स्पोर्ट्स संघ चॅरिटेबल ट्रस्टान 17 आनी 18वेर फातोड्ड्या इंडोर स्टेडियमात सरसंगन हो ऑल गोवा बॅडमिंटन आनी टेबल टेनिस टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय मुखेल सोयरो म्हूण हजर आशिल्लो. वेगवेगळे खेळा टुर्नामेंट घडोवन हाडून तरणाट्यांक खेळा मळार मुखार वचपाक उर्बा दिवपी सारस्वत स्पोर्ट्स क्लबाक ताणें परबीं दिली. तशेंच तांकां फावो तो आदार दिवपाचें आश्वासन विजय सरदेसायान दिलें. आयकयात. सारस्वत स्पोर्ट्स संघ चॅरिटेबल ट्रस्टाक परबीं दिता, ज्यात तुमी एक नवो वेंचर म्हळ्यार बॅडमिंटन आनी टेबल टेनीस हातूंत तुमी भितर सरतात. हरीशाक जाता तशें हांव आमच्या समाजा बरोबर सदांच आहा. चड करून आमचे तरणाटे, तांकां बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक, तांकां एनकरेजमेंट आनी तांकां जो पूश दिवपाक जाय, हो म्हजे कडच्यान जर हातभार लावूंक मेळटा जाल्यार हांव सदांच आसतलो. हें हांव उतर दिवंक सोदता. मागता इतलेंच की सारस्वत कम्युनिटी म्हणटी आज आनी इतिहासीक आमचो रोल गोंय बांदपाक, गोंय जें आज पावलां तें आमची कम्युनिटीक एक ओपिनियन मेकर म्हणून पळयता. एक सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस कम्युनिटी, हुशार लोक आनीक समाज कशें डायरेक्शनान वचत हें एक दिशा दाखोवपी सगळे अशें म्हूण सगळे आमकां पळयतात. अशें जेन्ना आमकां सगळे पळयतात तेन्ना सारस्वत एक बामण म्हळ्यार गाळ जावन दिवंक जायना की चड हुशार, चड क्रिकेट, चड कितेंय करपाक तयार आहा. हें जेन्ना आमी दाखोवन दिता तेन्ना ती स्लोली समाजान गाळ जाता. हें आमी कशेंच जावंक दिवंक जायना. पयलींच 2% आहा आनी इतले कडेन गाजतात, हें लोकांच्या पोटान दुखताच. तातले तातूंत जर कित्याय कितें करूंक लागले जाल्यार आमी एक मीन कशें जावंक नाका, मीन जावंक जायना. आमची लिडरशीप मीन जावंक जायना. आमचे खेळगडे आहा ते एक all should be standing examples to take the society forward. आनी तें फुडें व्हरपा खातीर जो कितें प्रोसेस आहा, म्हळ्यार जंय एनकरेजमेंट, टॅलंट जो आसा ताका एनकरेज करपा खातीर जे कितें स्टेप्स घेतात, त्या स्टेप्साक आमी सगळ्यांनी एकवटान हातभार लावचें. ते लावपाक हांव सदां आसतलो इतलें हांव हे सगळे आज पार्टिसिपंट आहात, ऑल the best म्हणटा. आनीक सारस्वत स्पोर्ट्स संघाक, संघ चॅरिटेबल ट्रस्टाक असलोय आदार जाय पडलो जाल्यार हांव सदां आसतलो.